प्रितीच्या बहिणी बाबांनो, दौरीक याज्ञेक आपली जबाबदारी स्वीकारून देवा नांवान आमचे मुखार आनी आमच्या नांवान देवा मुखार एक मोदिस्ती जाता. मिसाबेगेंतल्यान आनी संस्कारांतल्यान देवाची कृपा उर्जेक वाडटा आनी स्वर्गीय राजाचे वाटेर दर एके आपले शर्येक सांबाळटा. जुनाचे 30 तारखेर आमचे फिरगोजे नवे यादीक पादविगार आनी दोग पातकूर आमकां फावो जाले. तांकां आमी माये मोगाचो येवकार दिलो. पूण ह्या किरीत वेळार ही मिसाची बँक समोरच्या आदीं आमच्या मानादीक पादविगाराक फादर गेब्रियल कुतिनो हांकां आमी फुलांचो तुरो दिवन माये मोगाचो येवकार दिता. आख्खी नावेलची पवित्र सभा तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता. मागता पातकूर फादर डायलन डिकोस्टा आल्ताराशी फुडें येवन फादर तुमकांय माये मोगाचो येवकार. मागता मानेस पातकूर फादर ब्लेज लोबो आल्ताराशी फुडें येवन फादर तुमकांय माये मोगाचो येवकार. मोगाच्या याज्ञेक बाबांनो, नावेलची फिरगोजकारां तुमकां माये मोगाचो येवकार दितात आनी तुमच्या मुणयारपणान तुमकां बरी भलायकी आनी देवाची कृपा मागता. ह्या वेळार भोक्तीपणान मिसाचे भेटयेंत वांटो घेवंक आमी तयार जावया. Sogni ekul sauja amka wapun hage dikuna mingaita eklot samcho suni ekut samcho baba ekut samcho bautis eklot samcho diva. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी जो आसा, जो आसलो आणि जो आमचे मध्ये सदांच आसतलो त्या देवाची शांती, खुशालकाय आणि मोग तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भुरग्यानो, आवय बापायनो, देव संदेशकारानो आनी भावा भयणीनो, आयचो विशय ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले. आमकां दर एकल्याक आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक आमंत्रण करता. फाटल्या वर्सा आमच्या जिवितांत खूब बदलप घडून आयले. थोड्यो बऱ्यो आनी थोड्यो वायट घडणुक्यो आमी अणभवल्यो. जसो पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू कूड आमास वेतेल्या दोगांशी साथ आपल्या हाजीरपणांतल्यान सांगात दिता, तेच भाशेन आपल्या आसण्या वरवीं देवान आमकां राखली आनी सांबाळ्ळी आनी आपलो सांगात आमकां दिलो. आयज आमी नव्या दोतोनीच्या वर्साक 2021 ते 2022 हातूंत पावल मारता आनी आमच्या नावेलचे फिरगोजेंत भावार्थाचे आकारणेच्या वावराक आमी सुरवात दिता. जेजूची शिकवण शीस वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले. ह्या गौलीक वर्साचो विशय आमचेशी राव, मनान दवरून
ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना जेजूच्या आसल्या उद्देशी आमच्या कुटुंबांत आनी फिरगोजेंत दोतोनीचो वावर फळादीक जावंक आमी सगलीं वावरुया आनी ह्या मिसा बलिदानांत बापाची कृपा आमकां मागुया. आमकां सगल्या क्रिस्तांवांक खेरीत भशेन एक आपोवणी आसा आनी ह्या आपोवणी जिवंक आमकां देव आपयता. आपोवणी नासतना ह्या संवसारांत एकूय मनीस ना जो मनीस आपले आपोवणे उडकून घेता आनी तें देवाच्या मना प्रमाणे ह्या संवसारांत सारता तो मनीस जिवितान खरेंच खुशाल आसता. जायते पावटी घोडे हे आपोवणे आमी मानून घेवंक ना, ओळखून घेवंक ना आनी मानून घेतलाय जाल्यार तें जियोंक ना. ते पासत देवा लागीं बोगसणे मागुया. सुमया जेजू आमच्या जिवितांत धर्मीक नोसोनी करूंक आमी चुकल्या. तुका आमचे मदें रावन स्वेग दिवंक ना. आमकां बोगोस Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. क्रिस्ता जेजू तुवें शिकयलेली मनशाळ नोसोनी एक देख कशी जिवंक आमी फाटीं उरल्या. तुजी आसणें भोगूंक आमी चुकल्या. आमकां बोगोस Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. सुमया जेजू आमच्या जिवितान समुदायाची नोसोनींत आमी वांटो घेवंक फाटीं सोल्ल्यांत आनी तुका समुदायाचो मूळ वांगडी कसो आमचे मदें रावंक आमंत्रण दिवंक ना. आमकां बोगोस Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. देवाक महिमान दिवया, देवाक आर्गन दिवया, कित्याक देवाचें बरेपणां आमी जायतीं घेता. आमी आयज जिवी आसांव जाल्यार हें देवाचेंच बरेपण. तर बाबा भयणीनो, जें कितें देवान आमकां सगळें बरेपण हे नावेलच्या गांवांत दिलां तितल्याय पासत देवाक महिमा, देवाक आर्ग, देवाच्या नांवांची आमी सगळीं नावेलकारां तुस्त करुया. Muima deva Sorgi ani shanti tacia istak samsari Sarvesvara deva sargichaya Sattadeva deva Baba Ami tuka namaskar kurtao Ami tuka din vastav Tuja turvojova pasor Ami tuka valantao Muima deva sorgi Ani shanti tacia istan samsari Somia Jesu Krista Bapa Jaya Sputa Somia Deva Deva Jeshire Samsace papatai Amci kaputko Dumpa Jausia Kosai Amci magne Aikun ye Muima Deva Sorgi Ani shanti tacia istan samsari
कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं गोविंद एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर मोहिमा देवा पोंचोरगी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी मागुया तुमचे जोण एकल्याचे काळजांतले मागणी देवा मुखार दवरचें एकेरीत भशेन मीस हांव सगल्या नावेलकारां पासत भेटयतां जे नावेलकार एके भशेन ह्या गांवांत जियेतात आनी जे नावेलकार संवसारभर शिंपडलेले आसात तांचोय उगडास करून सगळीं साबार संस्थांनी जावं फाब्रिकाचे वांगडी कशे जावं PPCचे वांगडी कशे जावं संदेशकारां जावं तरणाटी जावं कॉन्फ्ररीचे वांगडी आनी हेर सगळे वांगडे मनान घेवन इगोर्जेन साबार तरेनी आमकां आदार दितात तांचेय पासत मनान धरून ही मिसाची भेट आमी भेटोवया आमच्या गांवांत फादर्स आसात तांचेय पासत आमच्या गांवांत सिस्टरी आसात तांचेय पासत देवाक आर्गां दिवन तांचेय पासत बरेपणान मागून आमी मिसांत वांटो घेवया तेच बरोबर आयज केरीत भशेन मेलिटा रॉड्रिगीस नागमोडे ही भयण आपलो वाडदीस समरुमता तर तिका खरेपणी बरेपण जिवितांत कुशालकाय आमी मागून घेवया तेच बरोबर आमचेच गांवांत काम करून एक पाद्री भाव फादर ब्रुनो लेतांव सोंपला कालचे दिसा ताचो इंतेर जाला तर ताकाय सर्गराज मागुया आनी उदीक करून ताचे फॅमिलीक देवाची गोडसाण आनी कृपा मागून घेवया देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय आमचे जिणेचे चालीन क्रिस्ती बावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो बावार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप एकदां आमाज्यान आमोसाक सांगलें आरे प्रवाद्या चल जुदाच्या प्रांतांत परतून वच थंय तुजो गिरास जोड आनीक तुजो संदेश सांग बेतेलांत आमकां आनीक संदेश सांगूं नाका कित्याक तें राजाचो पवित्र जागो राष्ट्रीक देव मंदीर आमोसान आमोज्याक म्हणलें हांव प्रवादी न्हय आसलो न्हय म्हूण प्रवाद्याचो पूत हांव एक पेंट्रा राखणो आसलो आनीक रुंबोड पळयतालो पूण खूद सर्वेस्परान म्हाका हिंड राखपांतलो काडलो आनीक सर्वेस्परानूच सांगलें चल म्हजे इस्रायल पोरचेक म्हजो संदेश सांग देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनीक दोयेन आमची सोडवण कर म्हणुया तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनीक दोयेन आमची सोडवण कर सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकोता कोरेंच शांतीची खबर देव सांगता आपले पोरचेक आपल्या भोगतांक ताची भोगती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनीक ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तली जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनीक दोयेन आमची सोडवण कर मोग आनीक विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात नीत आनीक शांती एकामेकाक वेंगेंत घेतात विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनीक स्वर्गार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनीक दोयेन आमची सोडवण कर सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनीक आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ नीत चलून येतली ताचे मुखार ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती
जाबाब तुजी काकलूत आमकां दाखोय सोर्वेस्पोरा आनीक दोयेन आमची सोडवण कोर. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाकाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवें सोर्गीच्या सोगल्या आत्मीक देण्यांनी बोल्ल्यांत. संवसार रोजचे आदीं आपणा मुखार पवित्र कोटावीन आनी मोगान बोल्लोलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें विचून काडल्यांत. जेजू क्रिस्ता उदेशीं आमी आपलीं आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाचे कुशेची उदार येवजण ही, आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आपणें आमकां बोलेपणान फावो केल्ले आपले कुरपेची मोहिमा आमी वाकाणचे खातीर देवान अशें केलें. ताचे सोवें ताच्या रोगता उदेशीं आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां बोगसोलीं. इतली व्हड देवाचे कुरपेची गिरेस्तकाय आपले ओगोणीत जानवायेन आनी शाणेपणान ही कुरपा ताणें आमचेर शुभामपणी ओतली. आपले कुशेचो गूठ ताणें आमकां उगडापो केलो. आदींच आपल्या बोलेपणान क्रिस्ता सोवें थारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली. म्हणजे काळभर तोच स्वर्गार आनी प्रितुमेर आसा तितलें एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाताखाल एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण. देव आपले कुशे प्रमाणें सोगलें थारायता आनी चलयता. तर ताणेंच ह्या आपल्या पुर्निर्मणा प्रमाणें आमकां जेजू सोवें आपली म्हूण विचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाकाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर भावार तेवतली पर्जा जावंक ताणें आमकां आदीं फुडें नेमली. पूण आतां तुमी स्वताचो संदेश आयकला, म्हणजे सोडवणेची बरी खबर, आनी ती तुमी मानून घेतल्या. आनी देवान आपणे बासायलोल्या पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारून तुमकांय जेजू सोवें आपली म्हूण कुणायल्यांत. हो पवित्र आत्मो आमकां दवरलोल्या दायजाचो इशारो. हें दायज आमकां मेळटोच आमची पूर्ण सुटका जातली आनी आमी सारकींच देवाचीं जातल्या आनी हे पोरी ताचे मोहिमेची वाखाणणी करतल्या. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार Sui sorves fora, sui sorves fora, sui sorves fora, sui sorves fora. व्हरतो बाप जेजूचो, मोहिमेवून देव आमचो, तुमची मोत उजवाडावंक तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवोसो उक्तापो तुमकां जावंक. Sui sorves fora, sui sorves fora, sui sorves fora, sui sorves fora. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजून 12 जाणांक आपयले आनी तांकां मेळ्या आत्म्यांचेर पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच वरना जावंक न्हय बुथी, न्हय उंडो, न्हय म्हूण पेंगटाक दुडू, बगोर पांयांक वाणो घालूंक, पूण दोडी आंगली न्हेसणून जावंक ताणें तांकां फर्मायलें. आनी तांकां सांगलें खंयसरूय एका नोगरान भितर सरशात ते सुवाते वेले भायर सरून वचूं पर्यंत थंयच रावात
आनी कोण लोक तुमकां घेना जाय तांकां एक शिडकावणी कशी ते सुवाते वेले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ झाडून उडयात. म्हणटच ते वचून जिवीत बदलात म्हण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी साबार वायटकारांक तेल लावन बरी करताले. जेजू क्रिस्ताचें शिबोर्थमानी वाखाणी तुका क्रिस्त. बाबा भयणीनो, आयज खेरीत भाशेन सगळे कुशालकायेन बरोवन हे नावेलच्या गांवांत इमिसाची भेट सगळ्यां पासत भेटूंक आमकां सगल्यांक उदी करून म्हाका खूब आनंद भोगता. आनी पयलींच सुवातेर एके भाशेन हांव देवाक तुमच्या पासत सगळ्या फिरगोसकारां पासत आर्गां दिता. देवान तर म्हाका हे फिरगोशेन धाडला जाल्यार तुमचे पासत आनी ते पासत हांव देवाक आर्गां दिता तुमचे पासत. हांव देवाक आर्गां दिता म्हज्या बाराबर वावुरतल्या पाद्री पासत, फादर मायरन, एल्वीस, ब्लेज, डायलन, डायगो. आमी एक पंगड कसो ह्या गांवांत वावरूंक देवान आमकां खेरीत भाशेन कार्य दिलां. आयज जेन्ना हांव एके भाशेन नियाळ करतालो म्हज्या जिविताचेर तेन्ना देवाचें उतर म्हाका म्हजे आपोवणे विशीं खेरीत भाशेन ह्या गांवांत अदीक नियाळ करूंक म्हाका आपयता. आनी हें देवाचें उतर आयज म्हाकाच लागता कशी. आयज देव आपोवण्यांचेर उलयता, आपोवण्यांची खबर करता पयल्या वाचपान, दुसऱ्या वाचपान आनी शिब वर्तमानांत. आमोस प्रवादीक देव आपयता. जेजू 12 जाणांक पयले आपयले आनी तांकां धाडले, सेंड फोर्थ. आयज आपोवण्यांचेर उलयत आसतना म्हाकाच म्हजेच आपोवण्यांचेर जशें हांवें म्हळां नियाळ करूंक म्हाका देव आपयता. तुका कित्याक धाडला? देव म्हणटा एक आमोस प्रवाद्या भाशेन जिवीत जावं. प्रवादी कितें करता? प्रवादी दुसऱ्या देवाच्या नांवान पोरजे लागीं देवाचें उलयता. तो जाता एक मोदेस्ती. देवाचें मन पोरजेक उक्तें करता. एक प्रवादी खेरीत भाशेन अन्याय संवसारान घडटा, वो अन्याय त्या त्या काळार घडटा, ती एके भाशेन त्या मनशा मदें तांची सोबेमाजार उक्ती करता. इनजस्टीस ती जाताली. आमोस प्रवादी त्या खेरीत भाशेन राजा फुड्यान उक्ती करता आनी ते बसत तो प्रवादी म्हणटा आमाजान आमोसाक सांगलें तूं वच हांगासरलो, तूं राव नाका, तूं आमचें पाड कोत्तलो हांगासर रावत जाल्यार. आनी तो म्हणटा, आमोस प्रवादी म्हणटा हांव एक मेंढरो खरो पूण देवान म्हाका आपयला. तो म्हणटा चल म्हजे पोरजी जायल पोरजेक म्हजो संदेश सांग. तूं शेपर्ड, तूं एक राखणो खरो पूण आयज तुका हांव प्रवादी कसो धाडटा म्हजे पोरजेक संदेश दिवन. आनी हो पोरजेक संदेश करीत भाशेन आमोस प्रवादी अदीक बोळान दिता. एक प्रवादी सगळीं देवान दिल्लीं आव्हानां आपल्या हातान घेता, ऑल द चॅलेंजीस. आनी एके भाशेन जें कितें तो सोत मानता, वॉट ही बिलिव्स, ही स्टँड्स फर्म. तें कितें कन्विक्शन आसा तें म्हाका बरो म्हणोंक जाय म्हूण, वो म्हाका ताणें बरें केल्लें जाय म्हूण तो ती कन्विक्शन कॉम्प्रोमायज करिना. बगोर ती कन्विक्शन एक प्रवादी आपल्याक दिल्लें काम फुडें व्हरता. देवाच्या नांवान तो वावुरतना, देवाच्या नांवान तो उलयता आसतना. देखून बाबा भयणीनो, देव आमकां प्रवादी कशे धाडटा सगल्यांक. अदी करून आमकां पाद्रींक एकरीत आपोवणें जेन्ना आयज हांव नियाळ करता आसतना म्हजीच सेल्फ इंट्रस्ट न्हय, बगर देवाची इंट्रस्ट कितें, देवाचें कार्य कितें हें पळोवंक देव आमकां एक हें आपोवणें दिता. आनी देखूनच हें आपोवणें बरें जाता. आमोस प्रवाद्याचें बरें जालें कित्याक तो खोल देवान रोमलोलो मनीस आसलो. ही वॉज डीपली रूटेड इन गॉड. आनी ताका कितलोय भावडायलो, ताचेर वाद पयले, कितलें ऑपोजिशन ताका आसलें, कितलें एके भाशेन ताका जाय ताचेर आड उलयताले, हाणी घालताले, तोरी आसतना तो भियेना कित्याक तो देवान खोल रोमलोलो मनीस आसलो. दुसऱ्या वखदार शिमवर्तमानांत आमकां एके भाशेन मेळटा देव आपल्या शिसांक, जिजो आपल्या शिसांक धाडटा. मेळ्ळ्या आत्म्याचेर पोदरी घे.
जे पळय मेळे आसा इगल स्पिरिट्स ते सगळे नवे देव कित्याक पयले सगळे देव धाडटा एक भाशेन तो म्हणटा वचून जिवीत बदला प्रवचन करा जिवीत बदला रिपेंटन्स मेथनॉया म्हणजे कितें भाशेन हॅव अ न्यू मायंड नवे मन नवे चिंतप नवे कॉन्शियसनेस पोन्ने मनान तर एक भाशेन आमी नवे घालूंक जाय नवे कितें करतलो जाल्यार नवे मन जाय आदलेच घेवन आदलेच मायंडसेट घेवन आमी चलोवंक जायना ते पासून तो तांकां सांगता जिवीत बदलूं मेथनॉया मायंडसेट चेंज करा कितें भाशेन न्यू वे ऑफ थिंकिंग न्यू लायफस्टायल नवी जिविताची चाल एक भाशेन नवे डायरेक्शन ह्या संवसारांत यू चेंज द वर्ल्ड यू गो टू चेंज द वर्ल्ड नवो संवसार नवी समुदाय नवी फिरगोज म्हणटा आसतना जे कितें आसा ताका नवी जीव उरता पवित्र आत्मेचें बळ जाता आनी एक भाशेन नवो समाज एक भाशेन एका शिसाचें काम जावन आसा आनी ते पासून जेजू धाडटा वचा नवे डायरेक्शन दिया नवो समाज उरला हो संवसार तुटला हो संवसार फुटला हो संवसार गायला जेन्ना हो संवसार तुटला फुटला गायला ती कोडी द्या आनी ते पासून तो फुडें म्हणटा खूब देवचार काडटाले आनी सवार वाडटाले तेर लावून पयलीं हिलींग एंड रिकन्सिलेशन दवर जायतें संधान करून आनी जायती पेकोडी हाडूंक हे संवसार वचा हे संवसारांत पेकोडी जाय जायत्यांची खाण जावन दुखलेली आसा जायत्यांचे खाण जावन घाळे जाल्ले आसा जायत्यांचे खाण जावन खत आसा कधी करून हे पॅन्डेमिक टायम जाले वचा आनी नवे मन नवो संवसार जो अन्याय आसा तो न्याय हे भाशेन तो आपल्या शिसांक घालून दिता आनी म्हणटा कितें भाशेन तुमी वेतान तेन्ना तुमच्या जिविताची लायफस्टायल जिविताची चाल दुसरी कितें चाल आनी कसली चाल आनी वेता आसतना म्हणटा एकाच दांड्या भायर वाटेक खायन सोडटा एकूच दांडो आनी तुमच्या पांयान वाणो लागलो पांयान वाणो म्हणजे नवो संवसार एक्सोडस आमकां मेळटा ते पांयान वाणो लागलो म्हणजे जमिनीक नवे कोण हाडटा ऑथॉरिटी आनी फुडें म्हणलें नुय बुती नुय मुंडो नुय मेन पेंटाक दुडू नुय बुती पोटाचे चिंतनाक चड नुय मुंडो नुय मेन पेंटाक दुडू पोतयेर दुडू कित्याक पोतयेर दुडू आसत जाल्यार देवाचेर विश्वास करून तुमी विसरता देवाचेर पातये केले मनीस बिलीवर इन गॉड प्रोविडन्स जायते फावटी आमकां करता जेन्ना आमचे मेनान जायते दुडू आसतात व जायतो इन्वेस्टमेंट करचो करता तेन्ना म्हाका देवाचें कितें कळप म्हणटच हें आसपा खातीर लायफ ऑफ डिटॅचमेंट पयलींच देवळी म्हाका सांगता यू तुजें जिवीत ह्या फिरगोचेर जावन लायफ ऑफ डिटॅचमेंट आनी जेन्ना असलें जिवीत जाता तेन्ना तुमची एक भाशेन वागणूकय आनी एक भाशेन मुण्यारपणी ही बरी जातली भयणीनो हें आमकां आयच्या दिसाक दिसता पडटा फाटल्या सुमारान पागस्तेन स्वामी हाची खबर आमी आयकल्या तो जाणो थाळो जांकां थाळो नासलो असले ट्रायबल्स आदिवासीस जांची रानां कापून सरकार तांचे रान आक्रमण करून वतालो तसल्या मनशांचो दीन आनी आदार आमोस प्रमाणे भाशेन कोणी ती बसत तो झुजलो आनी कितें घडलें ताका बडबडीत घालो कित्याक बसत सरकार हो ताळो बंद आनी सरकार मोठो ताळ करून कसलेंय तरी आक्रमण एलिगेशन ताचेर घालून ताच्या कंप्युटरान कसलेंय तरी एके भाशेन मायूस तांकां आदार करता अशें म्हण विमान कोरेगांव केसीन ताचो हात आसा अशें म्हणून ताका बडबडीत घालो पळोवपाचें पयलीं ताका जरी 8 म्हयने बडबडीत घालो एक दीस पासून ट्रायल जावना तो ताळो बंद करचो म्हणटच दोन आनी भयणीनो हो पागस्तेन स्वामी खोल रावलो घट रावलो जे कितें सत्नाक तेन्ना ते वाडून जरी ताचे हात कडकडटाले 4 वर्साचो मनीस आंगाक घालून ताका एक भशेन खूब कपडे एक भशेन जाय आसले तेन्ना शेचे दीस आसले तेन्ना सरकारान गोवोटाक ताका हे दिवपाक खूब
जेन्ना तो बरो ना तेन्ना पासून रोखडोच ताका एक भशेन हॉस्पिटल धाडचे सुवातेर खूब काळ म्हणटच भाऊ भयणीनो आयज देवाची जीण जियेत आसता आयज देवाचें राज ह्या गांवांत शांत आसता आयज देवाचें राज देवाचें आपोण मानून गेलें आसता जायते वेळेस सोदचें पडटलें जायते वेळेस आयकुचें पडटलें जायते वेळेस पळोवचें म्हणटच येवपाचें ना कित्याक देव तर सांगता आसा कोणाच्या कांयच वायट करूंक जाय म्हणटच बाबडीनो आयज जेन्ना आमी आमचे ओळख घेता क्रिस्तांव आनी आमी सगळीं क्रिस्तांव कशें आमकां तेंच आपूण हो संवसार बरो करून हो संवसार बदलतो करून आमचें कार्य जावन आसना जाल्यार ह्या संवसारान आमी क्रिस्तांव कशें जिवन फायदा ना आमी तर नावेच्या गांवांत हे नावेकाराक सगळें करता हें देवाचें कार्य मिशन हो संवसार नवो नावेचो गांव दुसरो आनी हें करून आयज आमची लायफस्टायल दुसरी जावंक जाय जिविताची वागणूक दुसरी जावंक जाय आयज देव आयज दोतोरीचो आमी दोतोरीचें काम कार्य आमी ह्या गांवांत आमी सुरू करता तेन्ना आयज हे दोतोरीच्या भुरग्यां पासून आमी एक भशेन मीस करता तेन्ना गरीब भशेन दोतोरीचो हेतू कितें दोतोरीचो हेतू जायते फावटी आमकां दिसता आनी जायते फावटी अशें जाता की आमी दोतोरी भुरग्यांक धाडटा फकत क्रिज घेवपाक आनी उमेद दिवपाक आनी क्रिज घेवन फादर जालें आनी दोतोरी अशें सांगता काय क्रिज घेयला आनी आमी भुरग्यांक फकत दोतोर क्रिज घेवपाक आनी दोतोर एक भशेन उमेदाची क्रिज जावन सांगता मागीर एक फावटी केली क्रिस्तांवांनी झुजां आसता दोतोरीचो हेतू कितें दोतोरीचो हेतू जावन आसा आमकां एक भशेन डिसायपल्स धाडूंक सोंसा हांव दोतोरी घेता एक भशेन जेजूची होडी ओळख घेवप आनी जेजूची ओळख घेतल्या उपरांत ते म्हजे हो कोर्स कसो जाल्या उपरांत म्हाका धाडटा जेजून शिसांक आपयले आपल्या भारावर दवरले तांकां खावर केले तांकां स्कीम केली आनी जें कितें जाय आसलें तांकां दिवंक ताणें मागीर खाल्लें तीच भशेन हो दोतोरीचो हेतू न्हय क्रिज आनी गुमिन्या घेवपाक इतलेंच न्हय आवय बापायची जबाबदारी जावंक जाय आनी आवय बापाय जावन आसा पयले संदेशकार आनी ते पासून आवय बापायची जबाबदारी जावंक जाय भुरग्याक जेजूची खरी ओळख ह्या संवसारांत कळटा तसलो जेजूचो शिस्त म्हणटच भावांनो आनी भयणीनो हें जावन आमचें काम जेजूचें शिस्त एक भशेन जाता तितलें ह्या गांवांत आनी जेजूचो बरो संदेश मोगाचो संदेश शांतीचो संदेश उजवणीचो संदेश ताकदीचो संदेश ह्या फुटलेल्या समाजाक एकठांय समाजाक घेवन आमी एक भशेन हे डिसायपल्स तयार करून आनी आमी बी हो नावेचो लाभ सुरू करूं तर बाबा भयणीनो आयज जेन्ना हे आमी कार्य जवळ घेता आमचें देवाक नांव म्हणून दिता ओळखून घेवया आनी एक भशेन आमी हे देवाचें राज स्थापन करून आमी राजी जावया पवित्र आत्म्याचे उद्देशी पवित्र आत्म्याचे बळार पवित्र आत्म्याचे शक्ती पवित्र आत्म्याचे दान आमी सगळीं आमचो भावाक स्वभावान आमी शिकवल्या या सो ल्हान बाब सो आमच्या बाप साहेबान बिस्प साहेबांनी आनी यादीकारांनी देवाच्या उतरांची पोरपोटी करून आनी जेजूचे आसले संस्कारांतल्यान पोरचेक वांटून बापाचो उजवाड आनी जाणकार तांकां मागले. Jesus,
आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी दर मनशाक आपल्या धर्माचे होक जिवंक दिवंक आनी बरेपणाचे दूत ते समाजाक जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. येसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूचो शीम मेर नासलोलो मोग दर एका संदेशकारान आनी आवय बापायन आपल्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान भुरग्यांक परगोटूंक आनी ह्या वरवीं भुरग्यांच्या काळजांत जेजूचो मोग वाडोवंक बापाची कृपा मागुया. येसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आम्हा सोमेस्तांक आमचें कार्य वळखून घेवंक आनी देवाच्या राजाची परगोटणी फावो ते भाशेन करूंक कृपा मागतना आख्या मनशा कुळाची राखण कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. येसूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. तुमचे मागणे देवा मुखार दवरात. अनेक फावटी आमचे फिरगोचे पसत मागया. देवाची बरेपणां, देवाची विजमितां, देवाची मिलाग्री आमी दिसा दीस पटयोवन बघूंक. जी कोण गायेल्यांत, दुखवल्यांत, पिडेन आसात, हॉस्पिटलान आसात, गाराण आसात, बेकार आसात, खूब त्रासांक पडलेलीं आसात, कसलेय तरी बांदपासान आसात, तसल्याय मनशां बसत मागया. आमच्या भुरग्यां बसत मागया. संदेशकारां बसत मागया. इगोर्जेन साबार तरेनी वावर करतात तांचेय बसत मागया. इगोर्जेक जायते तरेनी आदार दितात तांचेय बसत मागया. बापा, तुजी कृपा नासतना तुज्या देण्या विरीत आमच्यान कांयच करूंक जायना. हे भयणीन आमच्या नांवान तुज्या मुखार मागणी दवरल्यान ती तूं स्विकार कर आनी आमकां तुजे सेवेक तयार कर. तुजें आपोवणें मानून घेवंक आमी खरी नीज क्रिस्तांव कशीं ह्या संवसारांत जिवंक तूं आमकां तुजी शक्ती, बळ आनी कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. हें बलिदान देवाक मानता तसलीं जाल्यार प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्राय वाडूंक ती बदलून आमच्या आत्म्यांचें पोसण करून दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं.
आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या जिव्या देवाक आमी दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व खडी आनी सर्व ताई, जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओखाय दोनीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टागोत सोडून पयस गेली, तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेन घेतली. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं बापा सुपूर्णायेन एक, तशींच ती सुपूर्णायेन एक जावच्या. तुजे पवित्र सोबेन तूं तांकां एकठांयताय. तुज्या जिनसो वार कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय वाकाणच्या तूं तांकां तुजी पोरजां जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदितांचे सौल दोलबारा सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgi, tukaun, sorgi, tukaun, sorgi, बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची आनी देण्यांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इन देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खुशेन खोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच पुरीन जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची खास, नवी आनी सासणीक खोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या. तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वार उतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut porgotuja. Somia Jesu ami Dokata ani ekasitle pieta. Ite pauti tu voi bovane uso. Ami tusie moron porgota. Bapa,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. ओ जिविताचो उंडो, ही सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक, तुजी सेवा करूंक आमकां भाग फावो केलाय देखून आमी तुका वाकणटा. आनी जेजूच्या कुडी रक्त सेवतल्या माम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळी आत्मिकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. सगळ्या मेल्ल्यांचो उगडास करात. तांकां आनी तुजे इश्टगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पूण जोडीत मुखामोड पडेंक फाव कर. आमा समेस्तांची, सगल्या नाविलकारांची पिडेन आसात, कश्टवतात, त्रासान आसात, बेकारपणाक सांपडल्यान सगल्यांची बापा आख्खे फिरगोरचेची तूं दया कर, काकूत कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे, रुजाय सायबणी, देवाचे माई सांगाती, बागयोन झुजे तिचो पोती, बागयोन दोरनुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान एक दीस बापा आमकां सगल्यांक तूं वांटो दी आनी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक हें भाग फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना. बापान पुताक धाडलो, पुतान शिसांक धाडले. आयज पासून ह्या बापाची मोगाची खबर एके भाशेन सगळ्या संवसाराक पडगोट जायत आसा. आमचे उद्देशी तर बाबा बडिनो, खऱ्यांनीच आमकां दिल्ल्या पोणे आमी ओळखून घेवंक दोणेक एकल्यान हांवें एक पाद्री कसो, तुमी गिर्योस्ती कशी, ओ संदेशकारांक कशी देवाचो मोग शिवंक पावपाचें आमचें काम अशें मानून घेवंक त्याच देवाचो मोग आमकां खरीपणी आनी पूर्णपणी मेळून इन फुलनेस मेळूंक त्याच बापाक कडेन आतां आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा, सोर वायटांतली, कुसडेपणांतली, नाटकायेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सगल्यांच्या घरांनी सवस्काय, शांती, कुशालकाय, मोग, बरेपण, बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आक्सिडेंटांतली, दुयेंसांतली, भिरांतींतली, आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासपोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच आसनाच्या आसा. सुमेर क्रिस्ता तुमच्या धर्मदांतले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां आमच्या बापांचे पण जोमलेली तुजी पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर तूं दिसता आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुमची तिका एकवटान चला. जो जियेनाय आमचे मने रासपोटचो विकारे सासनांच्या सासना. सुन्याची शांती सदांकाळ तुमचे सौर्य आसूं. जेजूच्या नांवान एकामेकांक शांती दी. देवाची शरीर संवसाराचे पाप आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप आमकां शांती दी.
तो जेसू बापाच्या मोगाची खबर सांगताय तुटलेलो समाज उडून ते मोगाय सांगणार पुढे नवी दिशा आयज आमकां सोडून वचा आमचे पृथ्वीची आनी म्हज्या मोगाची बरी खबर सुरू आसा आतां आतां समजून मोग समजून आमकां समजून बरोसो बरोसो हांवें ताका सांगलें वचो ताका सांगता पयलीची वाट ह्या जेजू तुजी सुवात बाबा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणात आम्ही वाटो घेतला हे पवित्र रितीन परतून वाटो घेऊ तुझे जिवीत आमचे भितर अदीक वाडो ह्या निमित्तान क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं बोगली भशेन पयलींच मिसाची भेट ते भशेन आमी विडेंतल्यान आमी सगळ्यांच्या भोजकाराक सर मागल्यान तेन्ना हांव हार जाणकार नेम आसता पयलीं सामकी सगळ्या हांगासर येवन गेल्ल्या माथ्यार आसा आनी बरो वाव त्या फोटोचेर केलो आदींच आदराली गेल्या आनी मी
म्हजे बरोबर लोक फिल्माक दिलो कांय सांगतान दिलो आसता ते फाटल्या थोड्या दिसांनी एक मोग एक काळीज बरें करून दाखयलें फाल्गुनाच्या पेपराक PPCच्या पेपराक संदेश कॉन्फरन्सच्या वांगडा जाय मेळून आयले सगळे संस्थेच्या वांगडा आनी एका चित्रान तुमकां सगळ्या आमच्या नावेच्या लोकांक जी गोंयांत आसा आनी गोंयची भायर आसा जेन्ना नावेली म्हज्या गांवांत म्हजी भक्ती जाली तेन्ना कोण कोण म्हणटालो खरेंच तुगे नाईल माया तुगे नाईल पळया तुगे नाईल अंकला तुगे नाईल कोणाचो कोण तरी नावेली हाच देखून सगळे तुमकां काल सांगतात देव बरें करूं तुमची सेवा करूं पयली आनी घडटा ते भाशेन सगळे खांदिकाई तुमकां एक भशेन देवाचें बरेंपण दाखोवन आनी वावून देखून हांवें वावून म्हजे पासून हांव चुकतो म्हाकाय जाय ती वस्कोताय आसा आनी म्हजी वस्कोताय तुमी सोजून केली ना हांव कितें भशेन आयज सांगता देव बरी करून दिता आमचे संदेश आप खुशी तुम्ही ही बरी खबर दुसऱ्याक दिल्यान तुमकां पागार ना पूण तुमची उमेद पळय आमकांय उमेद तुमी आयज इतली जाणां आयली दर्शन आनी तुमकां देव जरी आमी फिजिकल क्लासीस ना पूण ऑनलायन क्लासीस आमी करूंक सोदता आनी जायते तुमकां थोड्यांक कितें सोंपेपणी जातले थोड्यांक कडेन जायती अणभव जातली पूण तरी आसतना तुमी खुशी दाखयली सो तुमच्या निमित्त रावले आतां भायर चे बरोबर तुमकां बरें आवडटा देवाची खूब आवडटा आनी एक मात लक्षात दवरात जेन्ना तूं देवाचें काम करता देव तुजें काम करता when you work for God works for you. Remember this always. When you work for God works for you. God will repay you for all that you do for His glory. Remember this. This has been my personal experience. देव तुमकां तुमचें कितें देवा फुड्यान केलां निर्फळ जावचें ना दिलो आनी संदेश घरान तुमकां सगळ्यांक हांव सांगता वाचता आनी शेवटाक अशें म्हणूंक सोदता की आमी तुमचे फॅमिलीचे वांगडी मेंबर्स ऑफ एवरी फॅमिली एक एक फॅमिलीच्या घरांतल्यान आमी वांगडी जावन आसा म्हणटच तुमचेच फॅमिलीचे वांगडी कशें आमकां तुमी वागोवचें आनी आमच्या ते भशेन आमी तुमचे फॅमिलीचे वांगडी अशें म्हणा अशें आमकां आमचें एक कार्य आसतलें बेगीन तुमचे भशेन मान तुमचे पासून एक भशेन देवाक मान म्हणटच केन्नाय तुमकां गरज कित्याक वयर पडटा आमची शीं येवंक तुमी विसरना आमी तुमचे पासून तुमचे पासून आसा म्हणटच आमचे कडेन घडटा ते भशेन आमी तुमची सेवा करता लोकांची चिटी क्रिस्टन वास Antoine José Caetano वास आनी Maria Conceição Joanita वास रावता Coltosa Mort नावेली लग्न जाता आल्फा वास Antoine José Teodoro Filomena वास आनी Lolita वास रावता मंडोपा नावेली कितें भशेन ही पयलींची आमकां कसली अणभव आसा जाल्यार सांगून तुमच्या भायलो आसा क्रिस्तुवेच्या मना प्रमाण आनी तांचे पासून मागोवपूय आमकां भायलो आसा जायते प्रश्न फिरगो जाले आयज काल लोक न्ही जिविताचेर आसा म्हणटच आमी माग घेवंक जाय तांचे पासून म्हणटच बाबलो दिलो हांव एक भशेन उलोवपाक सोदता जेन्ना वॅक्सिनेशन प्रोग्रामचो थर्ड वेव म्हणटात कित्याक आमी नको कोण म्हणटा सुरू जालें आमी तयार जावया आनी एक भशेन देवान आमकां सगळ्यांक आनी आपणाक मोगलीक रोखताना नाक म्हणून नाक आनी हे खातीर हांव म्हणटलो आसलो कोणूय तो वॅक्सीन घेयनासतना आसा वो आपलें चिंता आनी म्हाका दिसता चिंतप करून तें वॅक्सीन घेतल्यार एकदम फायद्याचें जावन आसा फुडें तुज्या फायद्याक दुसऱ्याच्याय फायद्याक पडोवचें म्हणटच कोणूय तो आसा एका गांवांत आमचे पॅरिस कावन्सील आसा ताणें सोदपूस करची कोण घेवंक ना जाल्यार आनी घेवंक ना जाल्यार ताका तो वचोंक वॅक्सीन दिता आडवड जाता
आमी बी येरादारी एके भाशेन ट्रान्सपोर्ट बी प्रोवायड करूंक जाय दोस वॅक्सिनेशन सोंपलें म्हणजे एक ल्हानशी क्रिस्पी क्रिस्टियन कन्सर्न वैद्यकी घेतला वॅक्सिन घेना जाल्यार वचतले म्हणा तो वचोंक ना वचोंक वचोन आधार जाय आमी आसा अशें दाव्यान एक एकल्याक तर सोद ती गोशेजारी आहा तांचे लागीं विचारीत जाल्यार एकदम बरें तो खंयचोय धर्माचो आसा पूण सगळे कडेन विचारले हे भशेन आमचो नावेचो गांव 100% वॅक्सिनेटेड असो आमी करून दवरुया दुसऱ्या उतरांनी दुसरें आमी फाल्यां सकयल दिसाची भेटो आमच्या गोशेन आमी नवीन सुरू केल्या आनी 6-15 दुसऱ्या दीस 7-15 तिसऱ्या दीस 8-15 आमी जी पळय जाय ती मरणां जाल्यार त्या मरणाक जी मिसां करतल्या आनी सगळे SOPs आमी सगळे केल्या म्हणटच जेन्ना तुमी मिसां घेतात तेन्ना म्हाकाय तुमचो सहकार जाय आनी बाबतींत आमकां वॉलंटियर्सूय जाय आमी जाता तितली निगा घेवंक जाय ती आमची सोडेंतल्याची जबाबदारी जावन आसा म्हणटच सगळ्यांनी ती निगा घेतल्या म्हण हांव रावतां पावटी तुका बरोय करूंक ना ती करून ज्या गांवांत बरी खुशालकाय जायते कॉम्प्लिकेशन आसा विविध रिलीजियस कॉम्प्लिकेशन तशेंच मोठी फादर्स आसा तांचोय सांगात आमकां आसा तांच्याय सांगात तीय सांगात आसतली म्हणून रावता तांकांय हांव पयलींचतान सांगता देव आयज सगळी मांडावळ करून ह्या गेल्या आमच्या सगळ्यांक खुदा सांगता आसता Solução do que solução so poderá levar आणि भूमिका तुमच्या घराचे तुमच्या वावराचे बंदेचे भुरगेपणाचे आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून वचूया जेजूच्या आपोवणे ओळखून घेवन संवसार बदलून तुमकां सगळ्यांक धाडटा Isa, Isa.